रुदल बाब तुम्ही आता हे पणजेसान जे मेरशे तो सर्वीस रोड आहा पळय थिंगा ते कालवटाचें काम चलता थिंगा पळोवपाक येयलेले तर आतां ग्रामसभेक जेन्ना मेरशेची ग्रामसभा जाली त्या वयशी येयलेलो आनी ते लोक म्हणटाले की हिंगा खूब त्रास जाताले म्हणना हेका कित्याक बंद जाला म्हणून हिंगा कदंबर बस वयल्यान वचोंक जायना तुमची आतां हें कितें आहा हिंगा ऑब्जर्वेशन कितें आहा कितें जाणा तूं लोकांक भरपूर त्रास जाले हांव सोजमता आमच्या गांवच्या लोकांक गोष्टीच्या लोकांक तशेंच सांताक्रूजच्या लोकांक सगळ्या बायलांक जाल्ले भरपूर त्रास जालेले आहा आनी अशे त्रास जावंक म्हाकाय लायक ना असले त्रास लोकांक दिवपाक हांव जाता तितले बेगी करपाक सोदता जाला कित्याक न्हू हें मातशें इम्पॉर्टंट काम इंडियाच्यान उदीक मातशें आमचें दिसतालें एके सायडीच्यान आनी हें मारताले म्हणून कित्याक मँग्रोव्ज मारताले म्हणून मॅनग्रोव मारताले कित्याक न्हू हें उदीक थिंगा सायें उदीक शिरकोन उरलें मॅनग्रोव तुका हारें उदीक जाय ओके मागीर सायें उदीक उरलें आनी मँग्रोव्ज हें जालें आनी हे सायडीच्यान तूं वस्त्रालो कडेन बाब तूं पयशे न्हू हांवें ते फाटल्या दिसांनी ते लीड केला न्हू आतां उदीक येवपाक बरें गेलां ओके आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमचो ऑनरेबल आमचो WID मिनिस्टर तसो CMाक कित्याक लागून तेणी म्हाका मिशीन बीन हिंगासर हे कलवट आमी ओपन केलें हिंगा ऑलमोस्ट म्हाज्या हिसपान एक 20 तरी कलवट आहा तेतूंतले 3.5 सारके चलताले आनी तेय चॉकअप जालेले ते 3.5 हांवें ओपन करून येवपाक मातशें उदीक गेलां आनी उदीक कुसतालें माती कुसलेली म्हणून ते हांवें फुड्यान राबोवन ते आमी लीड केलेलें घालून आनी इम्पॉर्टंट काम आनी कित्याक हिंगासर कितें थंडा दिवपाक जावंक शकता वासान मागीर वास जावपाचो हिंगा पास जाताना लोकांक संवपाचें आमकां सांताक्रूज पावलो म्हणून आमकां नाक पिड्यार जालेलें नाका सांताक्रूज ताका लागून तुका बरें केलेलें जाय आतां हो कालवट तो पयलो केला आमी तो पळो हो आमचो हायवेज आहा तो हापाक तेकयला हय तो न्हू तेन्नाच ताका सांगलेलें हांवें तूं दुसरोय स्टार्ट कर मागीर तेणी कितें केलें दुसरो तेणी घातलो मातसो फुडें ओके तो पयलो केल्लो पयलो केलो ऑलरेडी आनीक एक करपाचो आसलो न्हू तो लोकेशनाक लागून हें जालें लोकेशन आतां तें लोकेशन ताका सांगलें कित्याक हें मेन लोकेशन ओके हिंगा आमकां 3 पायपां घातलेलीं आमी कित्याक हो भाव आमच्या तोयाचो भाव येता न्हू तो हे सायडीक वयता आनी हिंगासर म्हाका कित्याक जाय न्ही कित्याक हिंगा हॅस्ट्रलाच्या हे सायडीच्यान उदीक कुसतालें आनी ते स्टॅग्नट आसलें म्हाका जाय आसलें थिंगासर उदीक सोडून तें उदीक दोलपाक कळ्ळें न्हू आनी हो मेन आसलो काय आमच्या जाणट्यांचो हो मेन हो मेन ताका मागीर सांगलें हिंगासर लोकेशनाक लागून ताका डिले जालो जाल्यार ते दोनूय बाराबर जाताले आतां कितलो टायम लागतलो हेका हें करपाक म्हणजे ओपन करपाक हो सर्वीस रोड आतां हांवें ताका विचारलां आमच्या हेका फाटीं हांव कॉन्ट्रॅक्टराक उलयलोलो ताका सांगलेलें पास कर म्हणून आतां तेणी म्हाका सांगलां फस्टार हो रस्तो चालू करता पुढच्या सप्टेंबर ना आतां वय 1 सप्टेंबर 1 सप्टेंबर आतां ते आयज ते कॉन्क्रीट घालता आतां पळय लोकड बाबा बांदला न्हू आयज कॉन्क्रीट घालून एका मदें तरी घालला मेन कलवट आसलो ताका ऑलरेडी घालला न्ही फाटल्या दिसांनी हिंगा आतां कॉन्क्रीट घालला न्हू ते पयले सायडीच्यान घालला एका न्हू ते कानाक न्हू हे भायले सायडीच्यान घालला ती कॉन्क्रीट मागीर हे आतां फस्टाक तेणी सांगलां म्हाका तूं कोता ओपन करतले आनी एकूच आमी चालू करतले हिंगासान कलतडी क्रॉस करतले एक दुसरो आमी रावल्यार आमचें एक्सप्लोशन जातकूच कित्याक दोनूय बाराबर गेल्ले ना आनी एक्सप्लोशनाक त्रास जावचा ना म्हणून आमी एक मागीर चिंतला करता पण ट्रॅफिक वयतालें ह्या आडीच्यान त्या आडी ट्रॅफीक आतां इंडियाच्यान जेन्ना ट्रॅफीक गेले न्हू मागीर ते गेले पाट ते सायडीक बंद केलेले तशें मागीर ती सायड करताना ती सायड बंद करून इंडिया सोडटले ते आफ्टर एक्सपोजिशन ना आतां एक करतले आतां एक करतले आनीक एक तेणी डिमांड केला लोकांनी की आतां हें ओपन जायसर हो ओपन जायसर एक कदंबा रोड बस तरी घालची म्हणून मेरशेच्यान सारकी कालापुरा वचून मागीर GMC हे वयता तर तो कितें डिमांड तुमकां येयला कितें येयला रेजोल्युशन कितें येयला म्हणल्यार न्हू म्हाज्या फुड्यान कोण येवंक ना डिमांड मात हांवें चिंतलेलें थिंगा घालपाक कित्याक ह्या लोकांक चेडवांक ना भुरग्यांक न्हू मॅडिकला कडेन वचपाक वा इस्कोलाक वचपाक न्हू खूब त्रास जाता
हिंगासर आतां हांव बसी हे सायडच्यान पासून हायवेक बस थांबयतलो म्हणल्यार रिस्क म्हणटा चडोंक बंद जायना ताका हांवें कितें सांगलें तें घातलें थोडे कडेन मागीर ते म्हणाले ते फीस काडल्यार म्हणाले आमी मागीर थोडे दिसांनी आमी रावता म्हणाले म्हाका तेंकां सांगलें ओके म्हाज्या परत फक्त जाय ओके